महेश बाब, तुवें म्हाका फोन केलो हांगा राव म्हणलो, हांव विशय घेतालो हे जे घाणपाणी सिवेजीचे जे स्टेट हांगा सकयल लोकांच्या घरांनी वयता तेजेर मातशे 2 उतरां सांगा. इनफॅक्ट हांव मातशें काम अशें म्हणून मळ्यांतल्यान वतालो आनी आल्तीनच्यान असो सकयल देंवतालो. म्हाका हांगा मातशें दिसलें कितें तरी घाण अशें म्हणून स्टॉप केली आनी पळयता जाल्यार म्हाका दिसता खंयचें तरी उदक वयर हांगा गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स आसात आनी सकयल पूर्ण घाणीचें उदक जें आसा हें सकयल देंवता. तें अशें सकयल देंवता, हें पळयात. बॅड स्मेल येता हाजो. ओके. स्मेल सुद्दां सामको घाण येता हाजी. आनी कसलें उदक काय म्हणून हें, कसलें उदक? ह्युमन वेस्ट म्हणजे टाकी खंय तरी फुटल्या काय कितें हे गव्हर्मेंटान आनी ह्या हांच्यांनी पळोवपाची गरज आसा. कारण दीस इज बॅड फॉर हेल्थ. मातसो असो यो. दीस इज बॅड फॉर हेल्थ. कारण सकयल मळ्यान हांगा लोकवस्ती आसा सकयल. त्याच बरोबर हांगा मळ्यांतली फामाद झर आसा. हय, हांगा सकयल उरता. सकयल झर हांगाच आसा. सकयल जे उदक जे आसा हे सकयल जे ड्रीप जातले हे डायरेक्ट त्या झरी पर्यंत वचूंक शकता. लोकांक रोगराई जावंक शकता. हांगा लोकवस्ती आसल्या कारणान हाजेर आमी स्मार्ट सिटी म्हणटा का स्मार्ट सिटी हे गव्हर्मेंटान मातशें हांगा लक्ष दिवचें आनी हाजेर बेगींतल्याच्या बेगीन जो आसा हा तोडगो काडचो. आनी हें जें उदक आसा हें कसलें उदक हे सकयल वता, कारण हे रस्तो हे जावन क्रॉस जावन ते अशें सकयल वता. सो हे खंयचें उदक आनी कसलें उदक हे म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान कन्सर्न ऑथॉरिटी लक्ष दिवचें आनी हाजेर बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता सरकारान तोडगो काडचो. आनी दे हॅव टू स्टॉप दीस इमिजिएटली, नाल्यार लोकांच्या हेल्थाचेर परिणाम जातलो आनी हाका पूर्णतः गव्हर्मेंट आनी हांगासरलो जो कॉर्पोरेशन आसा दे वील बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल. महेश बाब, आमी हांगा पळयता हांगा व्हडले व्हडले ऑफिसर रावता आनी ह्याच रस्त्यांसून वयता सगळे, आनी ही जी सिवेज सगळी लीक जाता तांकां अशें दिसना किंवा हांगच्या कॉर्पोरेटराक दिसना की ही सिवेज ही आतां कितके दीस जाले ही व्हांवता आनी ही आतां अशी पर्यंत सकयल पावलेली सकयल झरूय आहा. तुमी सांगले ते झरीक सुद्दां कनेक्टेड जातली, झर दूशीत जातली, बांयो दूशीत जातले. बरोबर. तुमकां दिसना हो प्रश्न एसेंब्लीन खंय तरी गाजोवंक जाय? हो विशय असले जेन्ना हेल्थाचेर, कारण 2 दिसां पयलीं पळयला विजय बाबान हेल्थ मिनिस्टराक कसो जोडून काडला. म्हाका दिसता इनफॅक्ट ऑल टुगेदर एडमिनिस्ट्रेशनाचेर लक्ष ह्या सरकारान वेवस्थीत दिवचें. सद्या एसेंब्ली इज इन प्रोग्रेस, तेन्ना अशा गोश्टींचेर म्हाका दिसता एसेंब्लीन आवाज उठोवपाची खरी गरज आसा. बिकॉज इट इज कन्सर्निंग टू द हेल्थ ऑफ द पिपल आनी हेल्थ ही म्हत्वाची आसा. हांगा भुरगीं आसात, जाणटे लोक रावतात सकयल मळ्यान. तांकां आफ्टर कोवीड प्रत्येकाची प्रकृती जी आसा ही नाजूक खंय तरी जाल्ली आसा. सो आनी अशा पद्दतीचे जर लिकेज जावपाक लागले सिवेज ऑर द डट, जी घाण उदक बांयो आसतल्यो झरीन जर गेले आनी ते कंज्यूम जर केले जाल्यार कितें परिस्थिती जातली उद्भवूंक शकता हाजो आमी अनुभव सुद्दां विचार सुद्दां करूंक शकना. तेन्ना गव्हर्मेंटान हाजेर बेगींतल्या बेगीन जे आसा तो तोडगो काडचो आनी हे कसले उदक आसा ते बेगींतल्या बेगीन PWD ऑर कन्सर्न ऑथॉरिटी जे आसा तांच्यांनी पळोवचें आनी बंद करचें. थँक्यू.